Good morning, I2 family. I hope तुमची सगळी बरी आहे and welcome back to our channel. So आयज सकाळचा मातशें बरें दिसत म्हाका राती म्हाका मातशें जोर येयलोलो मदून बट आतां ओके हा आनी आतां 10:15 असो जालें आसतलें आनी हांव किचनासान व्लॉग स्टार्ट केला आयज आनी हांव चें गुड मॉर्निंग चल बनाना खाता लावचे बनाना हाडले मरे गुड मॉर्निंग चे हां बरें आपले हां आनी आमकां न्हू आयज हें हांवें सुंगटां काल सुंगटां हाडलोलीं ती न्हू मातशें मूग अशें करून हाडलोलीं सो येस एम्बुलन्स चड दीस दोनूय बीन फायदो ना न्हू ताका लागून हांवें चिंतिल्लें आयज हांवें प्रॉन्स बिरयानी करता म्हूण हांवें चिकन ना केलें ना ओके तूं झाडाय हां आनी अशें तो आतां आयस पॅक दाखयता म्हाका थिंगा तें सकाळीं सकाळीं हाडलो तो हजय तकली थिंगा टोमोफो जाय ताका गिवींग मामा गिवींग टेक ओके आनी प्रॉन्स हाय न्हू हेचे मोटी बी नाय ती बट हाय बरी हाय ती हेचे सो म्हाका खबर ना एक्चुली अशें करून बारीक जी कोताय की कोनाय बट हांवें म्हाका न्हू ती आनी कोणाकाय दिवपाक काय ना म्हाका ओरे बेबी सो ताका लागून म्हळ्यार हांव कोतो म्हणटा म्हाका वेस्टूय करपा नाका ती ताका लागून हांवें चिंतिलां ताका आनी हेचो टमाटाचें सान थोडें सामान ऑर्डर केलो हांवें लायक हें नासलोलें कड बीन हाडलोली इचोय कड हाडलें एक आनी बिरयानी मसाला वॅज दिसता म्हाका तो खबर ना चिकन मसाला म्हूण तो आहलो मोगोडे हेजे खाली बिरयानी मसाला म्हूण बरयलो आहा ओके आनी ही एक ऑर्डर केल्या ऑलिव्ह ऑयल म्हणजे काबार जाल्ली इल्लीशी उरलो आहा आनी ऑयल दुसरी बी ना सो ती म्हाका यूज करूंकूय नाका दुसरी आहा ती सो हांवें चिंतली की ऑलिव्ह ऑयल ऑर्डर करता म्हूण ओके ती एक हाडल्या ऑलिव्ह ऑयल हाडल्या आनी कितें हाडलो आनी ड्रिंक येवपाटीचे हांगा खावपाक म्हाका आनी बाबा खावपाक म्हाका बरी लागती अशें हो बी खाता इल्लीशी चड न्हू इल्लीशी खाता आनी हे रायस हांवें न्हू बासमती रायस ते हांवें दाळा सांगलो मातशें हांडी म्हणून म्हाका आनी ग्रीन चिली कित्याक न्हू तें इंस्टामाटाचें ऑर्डर करचें तें बारीक येताय सो ताका लागून हांवें ताका सांगलें तूं मातशें चोय म्हूण मेळटा जाल्यार ओके आनी आतां हांव तें मातशें मॅरिनेट करता मामा गिवींग मातशें हें करता आनी मसाला हांवें काडला तोय तुमकां दाखयता गिवींग येता तेचें ओके तुमकांय दाखयता आं गुंगूंग फकत पण मिक्सर लावपा जाय कित्याक म्हाका म्हणना ओके सो मेळटा सो फ्रेंड्स हांवें तुमकां दाखयता मसाला काडटो हांवें ओके बेजीक मसालो आहा न्हू हें मीठ आनी रेड चिली पावडर टर्मरीक पावडर आनी हो कसलो कोरिएंडर जिरा पावडर इल्लोसो गरम मसाला आनी हें म्हणटा मीठ ओके तें आनी हितून कोथमीर आनी हें कट केला हें पुदिना आनी हेचोय कड ओके सो आतां हांवें बिरयानी मसाला ओपन करपाक इसवलो हाचोय बिरयानी मसाला आनी हांव एक सायडीन पुदिशा हाडून ओके आनी हेचो मुगेली सुंगटां थोडी अशी हेचोय न्हू बरी मोटी आहा हेचोय आनी थोडी आहा ती बारीक आहा ओके हो मसाला सगळो घालया हांवें आं जिंजर गार्लीक पेस्ट एक उरला ओके हाडा जिंजर गार्लीक पेस्ट सो जिंजर गार्लीक पेस्ट सगळं घालून मिक्स करते बिरयानी मसाला हांवें कट केला चड जालें जाल्यार खबर ना म्हाका थोडी दोले हवं दिसता म्हाका मागीर वयल्यान घालपाक मेळटलो आनी कड घालता सो ओके तेका आतां बरोसो मिक्स करता गुंग गिवींग ओके मातशें मॅरिनेट करून मातशें को दवरतो आनी मागीर करतलें रायस फोगांक घालपाक दवरतलें कित्याक डायरेक्ट करतलें पयर बिरयानी केलो न्हू तेशें करून करतलें वेट रे हय चेड म्हाका कांयच करूंक दिना हांवें घातां सगळीं तें मागीर कट करता म्हाका जाय जाल्यार आनी आदी म्हाका जायना म्हणून अशें म्हाका क्लीन करूंक पडटी नाजाल्यार बेश्टो वास येता न्हू डस्टबिनाक ताका लागून
डस्टबीन हें केलां एक बॅल्कनी कुदोवलें नाल्यार असा वास येता सकाळीं म्हळ्यार नुस्तें हें दूर जालें. ओके सो हांवें मुगेलें प्रॉन्स आनी आतां ती मातशें धुता. आनी ह्याच कसो नाटको कुतो चेडो चेवो चेडो मस्ती ओके देता न्हू फ्रेंड्स इचे न्हू आतां 12:15 जालें हांचे आनी हांव मुगे बिरयानी करपाक येयला कित्याक कटींग म्हणटा हांवें दळकून दवरलें बाबा केसो म्हाका कांयच करपाक दिलें ना. कटींग हांवें तेशी केलें आनी आतां तेका तेगे लंच केला न्ही तेका हांवें न्हिदयलो तो न्हिदलो आतां. ओके हांवें म्हणलें चल आतां मुगे बिरयानी करता म्हूण आनी तांदूळ बी हांवें एक्चुली सगळें फुगोवंक हांवें दवरलें केन्ना म्हाका दिसलो 2 वाजपून जालें आसतलें हें घायल्यार तांदूळ घायल्यार. सो आतां म्हणजे स्टार्ट करता बिरयानी करपाक. ओके ऑनियन टोमॅटो तेशी हें केलोलें कट केलोलें. ओके सो आनी तुमकां बाबू आहा तो एक दीस न्हू कांयच करपाक दिना म्हाका आनी एक दीस बरो खेळटलो सो हांवें करपा तेका करता कांदो टोमॅटो बीन ग्रीन चिली बीन सगळें कट आहा हेचे आनी डायरेक्ट करतली हांव आय मीन तांदूळ तितूक घालून शिजयतलें हें जालें म्हणटकच मसालो घातलो म्हणटकच बेगीन घालपाक लागून 2 घालता तेजी नेक्स्ट टायम तेका सांगून करून केलें दिसता म्हाका बेगीन घालता. मसाला काडपा जाय मुगेलो आहा तो सगळें हेतू कांय ना सद्या तुका हांगें घालता बेश्टें. हेंचो कांदो कांदो मातशें हें केला आनी टोमॅटो आनी ग्रीन चिली बी घालता आनी सुंगटें हेंचें नुस्तें बीन घालता डायरेक्टली आनी फास्ट करता फास्ट. ओके सुंगटां मुगेली मातशी मोटी आसलो जाल्यार आनी बरें जाता आसलेली बट करुया तशी कितें आहा तें. सोलूचे तांदूळ हांवें फुगपाक घायलो हेचें तें बी घाल्लें सोमतें. मातशें आयल्यान दाखयचें तुमकां. ओके
सगळें मिक्स केलें आनी आतां हांव उदक घालता. हांव न्हू पयर हांवें उदक घायलो चोय तितलें मेजरमेंटान हांव उदक काडना हांवें, तें म्हाका खबर ना कितकोन तें सांग. एक्चुली चिकन बिरयानी केलो न्ही चिकन, आनी आयज म्हणटा हेजी सो चोया आनी जाय जाल्यार मागीर घालपा मेळटा जाल्यार. मीठ चोयतालें, एक मॅगी उडयल्या बरी दिसता म्हाका, सो वॅज मॅगी घालता. फ्रेंड्स आतां एक मॅगी उडयली, आतां न्हू धापता आनी स्लो मातशें स्लो करता आनी स्लो इन द सेन्स मिडियम हेजेर कूक करता. ओके, ही मुगेली एक्सपेरिमेंट असो केलो बरोबर कळना न्हू, सो ताका लागून चोया कितको जाती जाल्यार हांव हातोवती, सो नो प्रॉब्लम. आनी मागीर दाखयता तुमकां. आतां सद्या मातशें स्लो दवरता आनी थालो हाडटा आनी दाखयता तेचेर. ओके फ्रेंड्स, मुगेली बिरयानी रेडी जाली आनी हांव तुमकां आतां दाखयता कितको जाली ती. टेस्ट म्हाका खबर ना, टेस्ट हांव खाता तेन्ना दाखयता तुमकां. ओके, आनी सांगतलें हांवें बीन. आनी तेजे वयल्यान हांवें कोरिएंडर आनी घायलां कितें म्हणटाय ती मिंट आनी ग्रीन चीज. ओके, दाखयता तुमकां. फ्रेंड्स, हिची मुगेली बिरयानी आनी तेजे हांवें इल्लेशें कड घेयलां. ओके, आनी हांव आतां तुमकां टेस्ट करून सांगता. ओके, सो लेट्स सी कितको लागता ती, कित्याक हांवें फर्स्ट टायम केली न्हू. ओके फ्रेंड्स, सिरियसली बोर जाल्या. बोर जालें नासलें तुमकां सांगता आसलें बोर जालें म्हूण, बट खरें बोर जाल्यार फर्स्ट टायम केलो म्हळ्यार. आनी मातशें म्हाका वयर सकयल जातालें कितकोन जातली. रायस पासून सारको परफेक्टली कूक जाला आनी इवन प्रॉन्स बीन सामकी कूक जाले. ओके, आनी तुमी केन्ना ट्राय कराय अशें करून. केन्ना रिस्क घेवपा जाय लायफाक, हांव केले भशेन. ओके, सो बरें जालें आनी लायक आय एम प्रावड ऑफ माय सेल्फ. आनी बाबा खावोवपा मेळना म्हाका, ताका इल्लीशी खावोवपा जाय आसलेली, बट तो न्हिदलो न्हू, ताका हांवें रायस केलो, ताका आनी घालून रायस केलोलो. आनी येस, आतां लंच कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां. आतां मातशें आमगे तारक मेहता चोयता टिवीचेर. बाबा न्हिदलो आहा न्हू आनी तेशी लंचूय कोता. ओके, सो मागीर मेळटा तुमकां.